पावर मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की भुरग्यांचे एग्जामी चालू आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू भुरग्यांचे एग्जामी चालू आहा ह्या टायमाचेर डिस्कनेक्शनां म्हणटा ती करूं नाका आमची रिक्वेस्ट आनी आमी हे मेमोरंडम घातला ते देव बरें करूं मेमोरंडम दिल्लो आहा रिगार्डींग ते लायटीचे मिटर स्मार्ट मिटर जे आसा न्ही ते आमकां गोंयांत बसूनच नाका आमी स्टार्ट करतना श्री गणेशा आमी कलागूटसून केलेले आसा आनी भितर हांगा व्हडले बिजनेसमॅन बी आहा धाकटे धाकटे बिजनेसमॅन आहा स्मार्ट मिटर बसयल्या उपरांत लायटीचे मिटर हे आमकां नाका प्लस लायटीचे मिटर जे आतां वाडोवन जे येता बील न्हू ते मातशें चॅक करपाचे आनी हितून खूब कितें कितें उलोवंक सोदता आमी तुमचे कडेन पूण तुमकां सबमीट करता आसतना तुमी जनरल बॉडी मिटिंगेंत हांगा कलागूट पंचायतींत ग्रामसभान मातशें घेवपाचें आनी थाराव पास करून घेवपाचो म्हणून आमच्या पंचायतीन आमची नेक्स्ट मिटिंगेन घालता आनी आमी डिसिजन घेवन आमकांय नाका पंचायतीकूय नाका कलांगुटाय नाका कित्याक ही सगळी इन्फ्लेटेड बिल्स आसता आनी इतले इन्फ्लेटेड जाल्या की आमचो हक्क आमी सांबाळूंक जाय दो वी आर फ्रॉम द पार्टी रायट we can't talk against the party but this is not the way that people should be I mean लोकांक इतले त्रास करूंक जायना हे सामान्य लोकांक त्रास जाता हे म्हाका जाल्यार म्हाका बील येयला 50,000 म्हाका 50,000 बील येयला आमच्या रेजिडेन्शियल घरात कित्याक येवंक जाय इतले आनी दिलां बील केन्ना 1.5 म्हयन्यान आतां हाफ अर्ध्या म्हयन्याचे आमकां एक्स्ट्रा चार्जीस मारल्या पळय which is completely wrong and I appreciate you all for taking up this issue and we will be supporting you. That's it. And this message आमी तुमच्या तर्फे अख्ख्या गोंयच्या लोकांक दिता आनी गोंयच्या प्रत्येक पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हे मातशें मनान घेवपाचें आनी सरकाराक हो थाराव पास करून घेवपाक मागता सरकाराचेर आमी एगेन्स्ट ना पूण थोडे इंडिविज्युअल आसा सरकाराच्या हितून ते करता हे म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टराक खबरूच आसची ना इतले केल्या म्हणून पूण कितें आहा आपल्याचे पोर्टफोलियो कितें आहा ते आपूण करता इट इज कंप्लिटली रॉंग नमस्कार प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी डिजिटल मिडिया आमी विलेज पंचायत ऑफ कलांगूट हांगासून आमचो सरपंच जो आसा जोसेफ बाब आहा तांकां मेळपाक येयल्ले रिगार्डींग आमी जो मेमोरंडम जो आसा रिगार्डींग objection to proposed replacement of existing electricity meters with smart meters and related to consumer concern. जे स्मार्ट मिटर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जे डिसिजन घेतलेले आसा ते आमकां खंयसरूच गोंयांत नाका आनी आमी अशेंय बी म्हटलां की लायटीचे मिटराचे बील जे येता आमकां वाडोवन येता खूब जाणां वाडोवन येता तेजेर सरकारान हेजेर मातशें लक्ष घालपाक जाय आनी आमकां ते स्मार्ट मिटर कायमचे हांगासून नाका जर सरकारान जर हे मिटर जे हाडलेले आहा स्मार्ट मिटर तर हांव सरकाराकूच सांगून करता की जे स्मार्ट मिटराचे टेंडर जे काडलेले आहा 400 कोटीचे ते तुमी 850 कोटींक कशे दिले एक जर टेंडर जर काडले 100 रुपयाचे जर टेंडर जर आसा तर सरकारान तांकां 250 रुपया करून दिल्लेले आसा एक जर टेंडर जर आसता न्हू तेजे लिमीट कितले आसता नॉट मोर दॅन 25% एबव 100 रुपया 100 रुपयाचे जर आसा तर एक कमीत कमी 25 रुपया वाडून दिवपाक जाय नाजाल्यार तेजे सकयल येवपाक जाय मागीर सरकार ताका आपोवन धाडटा मातशें नेगोशिएट कर म्हणून पूण ह्या सरकारान कितें केलां हो चीफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मेन जो आसा आयज बसलेलो आसा म्हाका तेजें नांव उगडास येना आतां नांव स्टिफनान डायरेक्ट ताका 100% वयर वाडून कशें दिलें म्हणून स्टिफनाचो खंय तरी हितून हात आसा आनी जर सरकार हे लायटीच्या मिटराचे बील इतले वाडून जर लोकां कडसून काडून जर करता ते आमकां सरकारान आनी सुदीन ढवळेकरान हेजेर आमकां स्पश्टीकरण दिवपाक जाय आनी जे मिटर स्मार्ट मिटर जे खंयसून चायनासून येता आनी खंयसून येता एसेंबल कोण करता आनी तुजे पर्पज कितें गोंयच्या लोकांचेर हे लायटीचे मिटर हे वाडून जे येता ते कायमचे बंद करपाक जाय आनी हे हांव रिक्वेस्ट करता हांगासरूच करता की गोंयच्या लोकांक जे पंचायत एरियेंत आनी म्युनिसिपालिटी एरियेंत जे मिटर जे वाडून जे येता लायटीचे बील आनी प्लस स्मार्ट मिटर जे आसा न्हू प्रत्येक पंचायतीन जनरल बॉडी मिटींग जे ग्रामसभा मिटींग जे आसा किंवा कावन्सील मिटींग जे आसता ते प्रत्येक मिटींगेक हो ठराव पास करून सरकाराक सांगपाक जाय की हे आमकां मिटर नाका माझे नाव शंकर पोळजी आणि आयज आमी पळयता भारतीय जनता पार्टीचे जे सरकार आहा ते सगळे वजें काडून सामान्य लोकांच्या तकलेचेर घालपाक सोदता हेका आमी मनुस्मृती म्हणपाक शकता हे मनुस्मृतीचे सरकार हांकां
मिडल क्लास गरीब लोक वयर सरलेलो नाका, हांकां धामून चेपून तांकां हे गुलाम करून दवरूंक सोदता अशें हें सरकार. म्हारगाई एका वाटेन वाडला, सिलिंडराक कसो उजो पेटला तो तुमकां खबर आसा, नळाची बिलां वाडलेली आसा, लायटीची बिलां वाडलेली आसा आनी तेतून हो स्मार्ट मिटर. आतां हो स्मार्ट मिटर कोणाच्या फायद्या खातीर? कोणाच्या फायद्या खातीर? ही जे 30,000 crores बीन जे रीण केला न्हू ते अशें हे फारीक करपाक सोदता लोकां कडल्यान, लोकांच्या बोल्सान हात घालून. अरे म्हाका एक सांग, सामान्य जो मनीस कामाक वयता न्हू ताका 14 ते 15,000 पगार आसता आनी तेतून जर सपोज तो 3,000, 4,000, 5,000 लायटीचेच बील भरूंक उरलो जाल्यार संवसार आनी कसो करतलो? भुरग्यांचें ट्युशन आहा, भुरग्यांचें शिक्षण आहा, कितें बाकीचो परपंच आसा. म्हटल्यार हे सरकार जे आहा भारतीय जनता पार्टीचे हे सामान्य मनशाक जगोवंक दिना. आयज हे स्मार्ट मिटर घालपाक सोदता हेचो निशेध करता आमी आनी आमी सगळ्या गोंयांत भोंवतले पंचायतींनी आनी कावन्सिलांनी की बाबा रे हे स्मार्ट मिटर्स तुमच्या एरियेन तुमी घालून घेवं नाका म्हणून तुमी मिटींग घेया म्हणून आनी तुमच्या मिटिंगेक हो प्रपोजल मांडा म्हणून. आयज आमी श्री गणेशा कलंगूट पंचायतीसून केल्लेली आहा. जोजफ सिक्युरा बाबाक आमी हो मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केला की हांगाच्यान हो निशेध जावपाक जावो आनी सगळ्या पंचायती कडेन आमी रिक्वेस्ट करता हेचो निशेध हो जावपाक जावो. कित्याक तुमची सरकाराची दादागिरी अशी आमी खपोवन घेवपाक ना. कळ्ळें तुका? आमकां स्मार्ट मिटर नाका. देव बरें करूं. गुड. फाटीं आमी चीफ इंजिनियर जो पळय आसा ताका एक मेमोरंडम दिल्लो, पूण ताजेर ताणें कांय उपाय योजना काडूना. आमचें सरळ मत आसा की बाबा पयलींचे जे मिटर आसले मेकॅनिकल मिटर कितें करताले ते समज म्हणटा लायले जाल्यार ते घुंवताले बरोबर, आनी घुंवता जशें जशें एनर्जी पडटा जशें जसो पावर कन्जम्पशन जाता तशें तशें ते मागीर ते घुंवताले. आनी आमचे लोक पळयताले की बाबा अशें अशें ते टायम टू टायम घुंवतात आनी आमकां ते बिलां येतालीं. आनी तो मिटर रिडींग वालो जो पळय आसा तो ऑन द स्पॉट मिटर रिडींग काडटलो आनी तुका थंय कितें आहा चार्जीस आहा ते लायतलो, तुका दितलो आनी तुका कळटलें बाबा पळय हां हें म्हाका बील आयलां. आतांचें कितें जालां, आतांचे जे मिटर रिडींगवाले आहा पळय ते येतात आनी मागीर 15 दिसांनी बील धाडून दितात आनी हें सगळें कन्फ्युजन जालां. आतां ते ओके डिजिटल आतां ते म्हणटा स्मार्ट मिटर घालात. स्मार्ट मिटराक कितें जातलें आनी कशें जातलें आमकां खबर ना. इतल्यो कंप्लेनी आयल्यात, 3 फावटी 4 फावटी कितें म्हणल्यार बिलां वाडून येतात, 2 फावटी येतात, असो सगळो घोळ जाला. त्या खातीर आनी एक तुमकां सुचयता की अमेरिकेक सुद्दां अशे स्मार्ट मिटर घातिल्ले आसात आनी ते स्मार्ट मिटर घालून इतलें रेडिएशन जाता, फ्रिक्वन्सी रेडिएशन जाता की ती लोकांक आतां मारक जालां, तांची हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात. ताजे नंतर केन्ना केन्ना तो स्मार्ट मिटर आहा तो ताका उजोय पेट्टा. सो हें समज म्हणटा सगळे रिस्क आसा जाल्यार स्मार्ट मिटर घालपाक कित्याक जाय सरकारान. सो आमचे कडेन सरकारा कडेन ठास हें आमी ठासून आतां सरकाराक सांगता की बाबा हे स्मार्ट मिटर जे आहात ते बंद करात. आतां आमी 30 पंचायती ज्यो आसात बार्देजाक ते आमी वचपाचे आसात म्हणल्यार अक्रॉस समज म्हणटा पावना जाल्यार ज्यो 400 पंचायती आसात अक्रॉस गोवा आनी 13 जे म्युन्सिपालिटी आसात एक कॉर्पोरेशन आसात थंयच्या लोकांनी कन्झ्युमर फोरम घडोवपाचें आनी पंचायती वचून सांगपाचें की बाबा आमकां स्मार्ट मिटर म्हणटा नाका, कळ्ळें तुका, आनी रेजोल्युशन घेया म्हणून. अशें करून समज म्हणटा सरकाराचे पे जालो जाल्यार हो जो पळय आहा नाट जो पळय बसला कळ्ळें तुका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कोण सुदीन देवळकर त्या मनशाक अक्कल येतल्यान ताका बरो शॉक येतलो कित्याक ताका आतां अक्कल म्हणटी ना. लोकांचो पेज जेन्ना पळय येता लोकांनी ताचे बडयो मारतात पळय तेन्ना तो मागीर मातसो जागो जाता, निदांतलो जागो जाता. आतां थंय सांगलां पळय लोकांचेर अमाप घालप जाता तशी टॅक्सीस मारप, मागीर कितें म्हणल्यार चार्जीस घालप आनी लोकांक आमच्या बारीक समाजाक बहुजन समाजाक काबार करून उडोवपाचें हें वॉटे षडयंत्र हो सुदीन ढवळीकर आमच्या MGG पार्टी बहुजन समाजाची पार्टी हें करपाक सोदता. त्या खातीर आमी ह्या गोश्टीचो निशेध करता आनी सांगतात की बाबा तुमी तो बंद कर. आमकां पयलींचे मिटर जे सामके सवाय 150-200 रुपया बील येवपाक जाय, चड येवपाक जायना, हजारांनी येवपाक जायना. सो आमचें हें मागणें आसा सरकारा कडेन आनी सरकारा कडेन तशेंच लोकां कडेन की बाबा तुमी हाजो निशेध करात आनी तुमी ठराव पास करात पंचायती आनी तो सरकाराक धाडून दियात. देव बरें करूं. म्हजें नांव दिपेश नायक आनी एक्टिविस्ट. आणि एक डिपार्टमेंटाचो आसा आमच्या गोंयांत 12 तालुके आसा न्ही. 12 तालुक्यान एक फाटल्या दिसांनी आमचो निलेश बाब काबलान एक सरकारी दरबार कसो भरयल्लो जनता दरबारान प्रश्न हे लायटीचे डिपार्टमेंटाचे जे आहा प्रत्येक 12 तालुक्यान आपोवपाचे प्रत्येकाचे कोणाकोणाचे कित्याक लागून आयज जर बील जर येयलें न्हू कालूच एक बील येयला, बील फारीक केल्लें हांवें. आतां जर सरकार जर इतलो स्मार्ट जर जाला हे जेन्ना फारीक करता आनी बील फारीक केल्लें आनी म्हाका ते पयलींचे बील फारीक केल्ले न्हू ते हेंच्यांनी एड केला आनी नवें बील घातलेलें आसा. ताका लागून हो सरकार स्मार्ट खंयच्या बाबतींत समजून करता. प्रत्येक मनीस आयज कितें करता लायटीचें बील वाडला म्हणून प्रत्येक ऑफिसांनी वयता, प्रत्येक गोंयांत भोंवतात ते जे लायटीचे ऑफिसां आसा थंयसर ते लायटीचो डिपार्टमेंटाचो स्टाफ जो आसा न्हू हो आयज तांकां आयज पोपट केल्लेले आसा. तो सर्वसाधारण जर मनीस
बाजारान जर कोण केळी विकता ती बायल जर थंय व्हरून लायटीच्या ऑफिसान जर गेली जाल्यार ताका कन्फ्यूज करता आनी आमकां ते कळना ते म्हणटा हे वाडयला ते वाडयला आनी ते एड करता आनी लोकांच्या कानाक घालता पयलींचो मिटर जो आसा 1960-65चो मिटर जेन्ना आसलो तो बरो रोटेट जातालो लायनमॅन येतालो जो बिल जो करता तो येतालो मिटर रीड करतालो सोमतो हेणी सांगता त्या प्रमाणे सोमते कॅल्क्युलेशन करून बिल दितालो तुमकां फरक पडटा तांकां जर विचारूंक गेले ते पयलीं भरा आनी मागीर फुडलें सांगा म्हणटा ते पयलीं भरा आणि परत लोकांची अशी कंप्लेंट येयल्ली आसा बिल जर फारीक करिना जाल्यार हे येतात डायरेक्ट कट करता म्हणजे हुकुमशाही हे आतां हो जो प्रमोद सावंत जो उलयता न्ही आपलो सरकार बरो चलता जाल्यार प्रमोद सावंतान आमकां आपोवपाचें तूं भायल्या भायर असो सांगू नाका की ना ते अशें उलयता प्रत्येक गोश्टीक आड्डी मारता आतां हेजेर तूं आमकां कितें सांगतलो लायटीचे बिल जेन्ना तुमी काण्या शिवाय कट करता लोकांक दादागिरी करतात अरे हो सरकार आमी पळोवंक ना असलो सरकार केन्नाच पळोवंक ना अचानक येतात आनी लायटीचे बिल डायरेक्ट बिल फारीक करून कट करता अरे टायम दिवंक जाय आतां ते स्मार्ट मिटर म्हणजे कितें आतां ते चीप बसयतले आतां अदानी आतां सॉरी अंबानी कसो आमी जियोचे हे करतात न्ही जियोचे कार्ड हे करता आनी म्हयनो सोंपना फुडें रातचो 12 सुमार ते आमचो मोबायलाचो नेट कंप्लीट बंद जाता आनी लायटीचे तोच प्रॉब्लेम जातलो ते हे घालिना फुडें कार्ड फाल्यां सकाळी ऑटोमॅटीक रातचो बंद जातलो म्हणजे आमी तुमकां पयशे दिवपाचे अरे सरकार म्हणजे कितें तुमकां सरकाराक उत्पन्न खंयसून येता लायटीचे वर्साक बिल म्हाका दिसता 1200 का 1300 कोटी वर्सा हांकां जमा जाता तुम्ही लायट आमकां भायल्या स्टेटीसून विकती घेवन दितात आनी तो पयसो येता तुमी खंय कितें करतात आनी हांव ते स्पेशल सांगून करता हो स्टिफन जो आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो हो व्हडलो करप मनीस जाल्लो आसा 400 कोटीचे जेन्ना टेंडर जेन्ना आसता स्मार्ट मिटराचे तूं 850 का 800 कोटी कशें करून दिले हे गोंयच्या लोकांक सांगा आमी तुजे कडेन येवपाचे हां स्टिफन लक्षांत धर आनी आमी जर तुमच्या ऑफिसान जर येयले हे पब्लिकांचे ऑफिस जी गव्हर्मेंटाची ऑफिसां जी आहात न्ही हे आमची गोंयकारांची ऑफिसां सरकार आमी घडयलेलो आसा तुमकां हे निवडून दिलेलो आसा हे गोश्टी तुमी मॅनिफेस्टोन जे तुमी डिक्लेअर करतात न्ही ते तुमी काम करपाक जाय तुमी मॅनिफेस्टोचे भायर वयतात आनी आतां स्मार्ट मिटर हाडले अंडर केबल तुमी लायटीचे केबल घालतात ते पयसो खंयचो रे बापाचे पयसो तुमच्या लोकांचो पयसो काण्या शिवाय पिड्यार करूं नाका आनी प्रमोद सावंत जो सांगता न्ही आपूण जर आतां भंय दिसतलो हांकां आमकां खंयच्या गव्हर्मेंट ऑफिसान जर गेलो जाल्यार आमकां उलोवंक भियातले हेचो अर्थ कितें गव्हर्मेंट ऑफिसरा फुडें शिस्त पद्धतशीर उलोवंक जाय पूण जे आयज सरकाराक जे निवडून दिलेले मनीस जे आसा न्हू तांकां हे प्रेशरायज करता आनी हेतून पोलिसांनी सुद्दां गोंयच्या लक्षांत धरपाक जाय हो जो प्रमोद सावंत सांगता न्हू हे इन्स्ट्रक्शन दिल्या फुडें आतां तो PI काडलो तेंच्यांनी कित्याक लागून काडलो प्रमोद सावंताचे आयकले म्हणून तो फुडें गेलो आनी तांकां ओडून काडलो म्हणजे सरकार असो आसा न्ही की ह्या सरकाराची कोणी विश्वास धरपाचो ना प्रमोद सावंत